मुंडाजी हांकां सगळे डेलिगेशन आमचे मेळ्ळे आनी तांच्यांनी डेलिगेशन मेळ्ळ्या उपरांत तुमचे रिप्रेजेंटेशन आमी होम मिनिस्ट्रीक पयलीं आमी दिल्लें तेंय धाडलां आनी परत रिमायंडूय करता म्हटलां. योगायोगान होम मिनिस्टराचो टायम मातसो नॅशनल कन्वेन्शना खातीर तांकां मेळूंक ना, बट सगळे गेल्या उपरांत तेंच्यांनी पटकन खरें डेलिगेशनाकूच घेवन यो म्हटलें. हांवें सभापती म्हण आमदार मंत्री हांकां फोनूय केलो, बट तितक्यान ते फ्लायटानूय बसलेले म्हणून तेंच्या होम मिनिस्टराक मेळोंक ना. पण हांव वैयक्तीक होम मिनिस्टरा कडेन मेळ्ळो, डिस्कसूय केलें. कोड लागच्या पयलीं की डिलिमिटेशन कमिशन फॉर्म करप किंवा सगळे रायट्स इलेक्शन कमिशनाक दिवप हे डिसिजन केंद्र सरकार घेवपाच्या वाटेर आसा आनी तें जातलें हाजी म्हाका खात्री आसा. आनी एकदां हें डिसिजन जालें काय तेंचो प्रोसेस सुरवात जातलो, जेका आमी म्हणटा की ST रिजर्वेशन दिवपाचो प्रोसेस सुरू जावपाक जाय आसलो. पयर आंदोलनान केल्या उपरांत तेंची तीच डिमांड आसा. रिजर्वेशन काय आतां जावचें ना, रिजर्वेशनाचो प्रोसेस एकदां इलेक्शन कमिशनान सुरू करपाक जाय. ताज्यो पावर्स गव्हर्मेंटान इलेक्शन कमिशनाक इन्स्ट्रक्शन किंवा सांगपाक जाय, त्यो ज्यो आसा पळय डेलिगेशन ऑफ द पावर्स फॉर द इलेक्शन कमिशन तें डिसिजन जावपाचें आसा. त्या डिसिजनाची म्हाका अपेक्षा आसा आनी कोड लागच्या पयलीं तें डिसिजन जातलें हाजी म्हाका खात्री आनी विश्वास आसा. केंद्र सरकाराचेर माननीय अमित भाई शाह आमचे होम मिनिस्टर आनी माननीय मोदीजी हांचेर विश्वास म्हणटात लोकसभेचो कोड लागच्या पयलीं जातलें हाजो म्हाका विश्वास आसा. सादोच प्रश्न तर रिजर्वेशन केन्ना मेळटलें? प्रोसेस सुरू जातलो ही बरी गजाल. रिजर्वेशन हांवें तशें सांगलां की 27च्या विधानसभेच्या निवडणुकेक तांकां रिजर्वेशन मेळपाक जाय, तेंचीय डिमांड आसा. आमचेंय म्हणणें आहा की 27च्या इलेक्शनाच्या पयलीं तांकां रिजर्वेशन मेळटलें. तुम्ही म्हणटात आज जर प्रोसेस जालो जाल्यार नेक्स्ट जी आमची विधानसभा निवडणूक येता थंय रिजर्वेशन आसतलें 100% नेक्स्ट जे इलेक्शन येता आमच्या 27ची विधानसभा ताका रिजर्वेशन आसतलें.